मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अ न्यू व्लॉग। कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली, एकदम मस्त मजेत अशी। आम्ही बी बरी आसा, एकदम मस्त अशी। तर आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो काइंड ऑफ Q&A टायप आसा। म्हणल्यार कसो तुमकां तर खबरच आसा, पयलीं हांव एवरी मंथ Q&A जो आसा पळय तो करतालो तुमच्या खातीर। मागीर तुमचे क्वेशन्स, तुमच्यो क्वेरीज जे आसा पळय ते सॉर्ट करपा लागून तुमचे खुबशे अशे क्वेशन्स आसताले कमेंट्सान भितर, सो ते प्रॉपरली आन्सर करप पॉसिबल जायनाशिल्लें, ताका लागून हांव Q&A करतालें। तसोच त्याच टायपाचो आयज व्हिडिओ जो आसा पळय तो तुमच्या खातीर घेवन येयला। आयचो बीन तुमी काइंड ऑफ Q&A म्हणपाक शकता, बट आयचे जे कितें क्वेशन्स आसा पळय न्हू ते म्हाज्या प्रेग्नन्सी रिलेटेड क्वेशन्स जे आसा पळय न्हू ते। आतां तर तुमकां खबरच आसा म्हाजी प्रेग्नन्सी जर्नी चालू आसा। आनीक लास्ट टायम हांवें न्ही एक थोडे दीस पयलीं प्रेग्नन्सी जर्नी जो आसा पळय म्हाजो तो शेअर केल्लो, मागीर तो व्हिडिओ। सो तेजे फाटल्यान न्ही खुबशे जाणांक खुबशे क्वेशन्स जे आसा पळय न्हू ते आयले, खूब म्हळ्यार म्हाका कमेंट आयले खुबशे क्वेशन्स। तर म्हटलें ते जे तुमचे क्वेशन्स आसा पळय न्हू ते डायरेक्टली फेस टू फेस आन्सर करया अशें म्हणून। सो तुमचो बी डावट जो आसा पळय तो क्लियर जातलो, आनी म्हाका बी न्ही तुमकां प्रॉपरली अशें सांगपाक मेळटलें की कशें कितें म्हणून। आतां तुमी क्वेशन एक कमेंटान टायप केलो, सो ते थंय हांवें रिप्लाय करप ओके, बट ते तितले अशें करून समजावन सांगप आनी म्हळ्यार आतां घेवपी मनीस मुखाल्लो मागीर वेगळे भशेन घेता न्ही, अशें म्हणून म्हटलें चला डायरेक्टली उलोवन तुमचे कडेन तुमचे क्वेरीज जे आसा मागीर तुमचे क्वेशन्स जे आसा पळय न्हू ते आन्सर करया अशें म्हणून। सो आयज हो जो Q&A आसा पळय न्हू तो म्हाजो प्रेग्नन्सी रिलेटेड तुमचे जे कितें क्वेशन्स आसा पळय तेंचे आन्सर्स, ओके। सो जशें की हांवें सांगलें पळय न्हू लास्ट टायम हांवें प्रेग्नन्सी जर्नी व्हिडिओ शेअर केल्लो, सो तेन्ना भरपूर क्वेशन्स आयिल्ले की अशें कितें तशें कितें, हें कित्याक तें कित्याक, अशें करून खुबशे क्वेशन्स आयिल्ले। आनी जेन्ना पळय हांवें म्हजो प्रेग्नन्सी रिवील केली पळय तेन्ना बी खूब जाणांक खुबशे कन्फ्युजन आशिल्लें। सो ते म्हळ्यार तेजे तेन्ना प्रेग्नन्सी जेन्ना रिवील केल्ली पळय तेन्ना जे कितें कन्फ्युजन आशिल्लें पळय ते हांवें प्रेग्नन्सी जर्नी व्हिडिओ केलो पळय तेन्ना सॉल्व करपाचें, म्हळ्यार तुमचे क्वेशन्स जे आसा पळय न्हू ते आन्सर्स करपाचे तेजे थ्रू ट्राय केलें, बट स्टील कांय जाणांक कन्फ्युजन आसा। आनी चल म्हटलें चल आसूं डायरेक्टली तुमचे कडेन उलोवन आयज तुमचे क्वेशन्स जे आसा पळय ते क्लियर करया अशें म्हणून। फाटल्यान पावस पडटा, कंटिन्यू आमच्या हांगासर पावस पडटा। म्हळ्यार कशें आतां हांव पळयता खुबशे यूट्यूबर्स आसा जे व्हिडिओज बी घालता ते म्हणटा की आयज वत येयला अशें तशें म्हणून। आमच्या हांगासर वत बीन जे आसा पळय न्हू कांयच येयना, हांगासर भरपूर म्हणजे भरपूर पावस पडटा, कंटिन्यू पावस पडत आसा। वत पळयल्यार कितले दीस जाले। सो बॅकग्रावंडान तुमकां न्ही पावसाचो आवाज मे बी येवपाक शकता, चड मोठो असो पावस ना, बारीक असो पावस पडटा, बट स्टील तुमकां येवपाक शकता। इफ सपोज बॅकग्रावंडान पावसाचो आवाज बेत आनी प्लीज मातशें इग्नोर करात। सो तर न्ही कांयशे इतले क्वेशन्स आसा जे हांवें तुमचे नोट डावन करून घेतल्या, म्हणजे जे कितें कमेंट्स तुमी केल्ले पळय ते। सो थोडेशे क्वेशन्स आसा म्हणल्यार कशें फक्त प्रेग्नन्सी रिलेटेड न्ही, सो ताका लागून थोडेशे क्वेशन्स आसा मेजर क्वेशन्स जे हांवें हांगासर नोट डावन करून घेतल्या, तेच तुमचे हांव क्वेशन जे आसा पळय ते आन्सर करता। बाकीचे बारीक बारीक क्वेशन जे आसा पळय हांवें कमेंटा थ्रू म्हळ्यार थंयच रिप्लाय करून आन्सर केल्ले आसा, ओके। सो सगळ्यात मेन क्वेशन म्हळ्यार फर्स्ट क्वेशन जो आसा पळय न्हू तो इतलो कन्फ्युजींग आसा, म्हाका खबर ना हांव उलोवपाक कितें मिस्टेक केली काय कितें खबर ना, बट खूब जाणांक कन्फ्युजन जालें। खूब जाणांनी म्हाका क्वेशन केलो, इवन कमेंट्सूच केले अशें न्ही, म्हाका वॉट्सॅपार बी क्वेशन केलो कोणी, आनी एक म्हाजे सबस्क्रायबर आहा तेणें म्हाजो नंबर खंयच्यान कोणा कडल्यान सोदून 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 काडून खंय हेजे कडेन मागून तेजे कडेन मागून नंबर घेवन म्हाका वॉट्सॅपार कॉल केलो, मॅसेज केली। सो तो क्वेशन्स असो आसा, एक्चुअली तो म्हळ्यार तो क्वेशनच असो आसा की थोड्यांक एक क्युरियोसिटी आसा हा कितें काय म्हणून। तर क्वेशन असो की हांवें प्रेग्नन्सी खातीर ट्रिटमेंट खंय घेतलेलो। सो आतां म्हळ्यार खूब जाणांनी म्हाका क्वेशन केलो कमेंट सुद्दां की तुवें प्रेग्नन्सी खातीर ट्रिटमेंट खंय घेतलो, खंयच्या डॉक्टरा कडेन घेतलो, गोंयान घेतलो, भायर घेतलो, खंय घेतलो काय म्हणून। सो फर्स्ट थिंग म्हटल्यार हांवें प्रेग्नन्सी खातीर ट्रिटमेंट घेवना। हांवें म्हाजी जेन्ना प्रेग्नन्सी जर्नी तुमच्या वांगडा शेअर केल्ली पळय तेन्ना हांवें सांगलें ट्रिटमेंटा बद्दल हांव उलयल्लें, बट जो ट्रिटमेंटा बद्दल हांव उलयल्लें पळय न्हू तो प्रेग्नन्सीचो ट्रिटमेंट न्ही म्हाजो। हांवें तेन्ना बी क्लियरली सांगलें, मे बी कन्फ्युजन जाल्लें आसतलें तुमकां अंडरस्टँड जावपाक। हांवें जो ट्रिटमेंट उलयल्लो पळय तो म्हजो बॅक पेनाचो ट्रिटमेंट उलयल्लो। म्हळ्यार हांव बरें ना जालें, म्हाका बॅक पेन स्टार्ट जालो,
सो तो म्हाजो ट्रिटमेंट चालू आशिल्लो आनी तो ट्रिटमेंट चालू आसा पर्यंत तेन्ना म्हाजी प्रेग्नन्सी उरली अशें हांवें त्या व्हिडिओन सांगलें. ओके, सो प्रेग्नन्सीचो ट्रिटमेंट न्ही, हांवें प्रेग्नन्सी खातीर ट्रिटमेंट घेवना. म्हाका खूब जाणांनी अशें विचारलें तुवें खंय घेतलो ट्रिटमेंट, कसो ट्रिटमेंट, कितलो कॉस्ट पडलो. सो म्हाका प्रेग्नन्सीच्या ट्रिटमेंटाचेर कांय आयडिया ना. म्हटल्यार अशें करूं कित्याक की हांवें प्रेग्नन्सीचो ट्रिटमेंट जो आसा पळय तो घेवना. आनी प्रेग्नन्सी जर्नी जो व्हिडिओ हांवें शेअर केल्लो पळय तितून हांवें मेन्शन बी केल्लें की म्हाजी नॅचरल प्रेग्नन्सी, म्हटल्यार नो मेडिसिन्स. हांवें मेडिसिन्स बी कांय घेवना, ट्रिटमेंट बी कांय घेवना, नॅचरल प्रेग्नन्सी म्हाजी अशें म्हणून. सो खूब जाणांक हो डावट आशिल्लो की म्हळ्यार कसलो ट्रिटमेंट घेतलो काय म्हणून. तर फर्स्ट थिंग म्हटल्यार हांवें ट्रिटमेंट घेवना, ना गोंयान ना गोंया भायर खंयच ट्रिटमेंट घेवना, नॅचरल प्रेग्नन्सी. ओके, सो ताका लागून हांव तुमकां अशें करून कॉस्ट बी जो आसा तो सांगपाक शकना. हांवें ट्रिटमेंट घेवन जाल्यार हांव तुमकां कशें सांगतलें न्ही, ताका लागून. सो मेन म्हटल्यार क्वेश्चन हो आशिल्लो आनी म्हाका मेनली हो क्वेश्चन जो आसा पळय तो तुमचो आन्सर करपाक जाय आशिल्लो कित्याक खूब जाणांक कन्फ्युजन आशिल्लें न्ही, ताका लागून. सो म्हाका नाका आशिल्लें असलें म्हटल्यार उलटें कन्फ्युजन घेवन तुमी चलप अशें, ताका लागून. सो ताका लागून म्हटलें पयलीं हो क्वेश्चन जो आसा पळय तो तुमचो आन्सर केलें. सो आय होप तुमकां कळ्ळें आसतलें की प्रेग्नन्सी जो आसा पळय ते म्हाजे ट्रिटमेंट घेवना हांवें. म्हळ्यार प्रेग्नन्सी रिलेटेड ट्रिटमेंट नाशिल्लो, म्हाजो बॅक पेनाचो ट्रिटमेंट आशिल्लो जो हांवें त्या टायमार घेतलेलो तो. ओके, सो तुमी प्लीज कन्फ्यूज जायनाका. तेच्या नंतर सेकंड क्वेश्चन जो आसा पळय तो असो आसा की आतां सद्याक म्हाजी प्रेग्नन्सी ट्रिटमेंट जो चालू आसा पळय तो हांव खंय ट्रिटमेंट घेता आनीक खंयच्या हॉस्पिटलान, म्हळ्यार गव्हर्मेंट काय प्रायवेट हॉस्पिटलान. तर म्हाजो ट्रिटमेंट जो आसा पळय तो प्रायवेट हॉस्पिटलान चालू आसा मडगांव. ओके, गव्हर्मेंट हॉस्पिटल हांवें आजून विजीट करूं ना. सो ओके, खूब जाणां वता गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बीन आनी कोणें म्हाका विचारलेलें तूं खंयच्या हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेता, गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट. आनी तेज्या मुखार तेजो क्वेश्चन असो कंटिन्यू आशिल्लो की गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बरें ट्रीट करता, बरो ट्रिटमेंट मेळटा काय म्हणून. आतां हांव गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वचूना ट्रिटमेंट घेवपाक, हांव प्रायवेट हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेता. म्हळ्यार म्हाजी प्रेग्नन्सी जी आसा पळय प्रायवेट हॉस्पिटलान चालू आसा. म्हाजें म्हळ्यार सगळें ट्रिटमेंट थंयच चालू आसा. हांव प्रेग्नन्सी रिलेटेड गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वचूना, बट म्हाका इतलें खबर आसा की हॉस्पिसियोन बीन न्ही बरो ट्रिटमेंट मेळटा. कित्याक म्हाज्या एका फ्रेंडान थंय आपली डिलिव्हरी जी आसा पळय ती केल्या, तेजें सिझेरियन जाल्लें थंय. सो तेणें बी म्हाका सजेस्ट केल्लें जेन्ना हांव ताका अशें करून कितें प्रेग्नन्सी रिलेटेड कितें असो इश्यू आसता तेन्ना कॉल करतालें पळय तेन्ना तें म्हाका सजेस्ट करतालें तूं एकदां चल अशें म्हणून, कित्याक थंय बरो ट्रिटमेंट मेळटा. सो तेजें सिझेरियन जाल्लें थंय आनी बरे सगळे डॉक्टर्स बी बरे आसा, मागीर स्टाफ बी जो आसा पळय तो बरो आसा अशें म्हणून. हांवें पर्सनली तो एक्सपिरियन्स आसा पळय तो घेवना. इफ सपोज तुका जर थंय वचपाक जाय न्ही गव्हर्मेंटान, तूं एक दोनदां वचून ट्राय कर. किंवा कोणाकूय जर अशें खबर आसा जेणे कोणें थंय ट्रिटमेंट घेतला न्ही गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान, जाल्यार तूं तांकां विचारून एक्सपिरियन्स घेवपाक शकता. म्हाका जितलो एक्सपिरियन्स मेळ्ळा पळय न्हू, म्हळ्यार म्हाका जेणी कोणी सांगला आपला एक्सपिरियन्स तो पॉझिटिव्ह आसा. तेच्या नंतर थर्ड क्वेश्चन जो आसा पळय तो असो आसा की म्हाजो प्रेग्नन्सीचो खंयचो म्हयनो चालू आसा, डिलिव्हरी लागीं पावली काय म्हणून म्हाका कोणें तरी क्वेश्चन केलो जेन्ना हांवें सांगलें पळय की आजून हांवें शॉपिंग बी कांय करूना म्हणून तेन्ना. तर ना, आजून टायम आसा डिलिव्हरीक. सद्याक म्हाजो 6वो म्हयनो जो आसा पळय तो चालू आसा. सो आसा अजून थोडोसो टायम डिलिव्हरी खातीर. सो शॉपिंग बी जें आसा पळय तें मागीर करतलें हांव, आतां स्टार्ट करतलें. आनी अशें बी म्हणटा न्ही की चडी बेगीन बीन जी आसा पळय न्हू ती शॉपिंग बी सगळी करना अशें म्हणटा. सो आतां हेज्या फाटल्यान कितें शास्त्र जावं कितें लॉजीक म्हाका खबर ना, बट अशें म्हणटा न्ही. आनी हांवें बी आजून अशें करून शॉपिंग बी जी आसा पळय ती स्टार्ट करूना, करतलें मागीर सुसेगाद. तर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आसा पळय तो म्हाका म्हाज्या एका सबस्क्रायबरान विचारलेलो की तूं मेडिसिन्स खंयची घेता. म्हटल्यार तेणें म्हाका एक हें सांगलें की ताका एक त्रास जाता. आतां ते हांव तुमकां हांगासर मेन्शन करना की ते बी प्रेग्नंट आसा आनी सो ताका न्ही अमकोच एक त्रास जाता. सो तेज्या खातीर तूं मेडिसिन्स खंयची घेता काय म्हणून. पळय आतां न्ही हे जे दीस आसता पळय न्हू प्रेग्नन्सीचे ते नॉर्मल डेज ना की आमी कितेंय खावन की कसलें मेडिसीन घेवन पचोवपाक शकता. सो हांवें तेन्ना ताका बी सांगलें की हांव जे मेडिसीन घेतात ते मे बी तुका सुटेबल आसपाना, जावं तुजो गायनेक तुका सजेस्ट करपाना. स्टील ते म्हाका विचारताले परत की कितें खंयचें घेता तूं, स्टील सांग म्हणून. तुका जो त्रास जाता पळय तो म्हाका जाता अशें ना.
की आता प्रेग्नन्सीनी कॉमन सिम्पटम्स कॉमन पेन जो आसता पळय आसता की पांय दुखप पोटांग दुखप तकली उसळप हे सगळें कॉमन आसता बट म्हाका जें कितें सूट जाता जावं म्हाका म्हाजो गायनेक जें कितें सजेस्ट करता पळय तें तुजो गायनेक मे बी तुका सजेस्ट करपाना जावं तें मेडिसीन तुका सूट जावपाना तूं न्ही कोणी अशें आतां हांव तेकाच अशें म्हणना कोणी जर आतां प्रेग्नंट आसा कोणाकूय विचारून कसलेंच मेडिसीन जें आसा पळय तें केन्नाच घेनाका इवन ते टॅबलेट्स बीन तशें आसूं किंवा जे आमी घरा कडेन गांवठी उपाय करता पळय न्हू आतां आमकां अशें कोणी सजेस्ट करता न्ही कित्याक आतां आमी म्हटलें ना तकली दुखता जाल्यार अमकेंच कर जावं पांय सुजल्या जाल्यार अमकेंच कर अशें म्हणून गांवठी उपाय सुद्दां जे आमकां सजेस्ट करता पळय ते न्ही एक दोनदा तुमी विचार करून करात की सगळ्यांक सगळेंच सूट जाता अशें ना आतां कितें तुमी पांय दुखता जाल्यार वयल्यान कितें लायतात वेगळी गोश्ट तकली दुखता माथ्याक कितें घालता वेगळी गोश्ट बट आमी जें कितें पोटान घेता जो आमी इंटेक करता पळय तें करता आसतना एक दोनदा विचार करा इफ सपोज पॉसिबल जाता तुमच्या गायनेकाक विचारात आनी मागीर तुमी ते मेडिसीन जावं तो उपाय जो आसा पळय तो करात कित्याक सगळ्यांक सूट जाता अशें ना पयलीं लोक मेडिसिन्स बी खायनाशिल्ली डॉक्टरा कडेन बी वचनाशिल्ली सो गांवठी उपाय करून करून रावतालीं सो तेन्नाचो काळ वेगळो आशिल्लो आनी तेन्ना तेंची बॉडी जी आसता पळय ती वेगळी म्हळ्यार आशिल्ली आतां आमची बॉडी इतली नाजूक आसा आमचो सगळो सिस्टम डायजेस्टीव सिस्टम एंड ऑल सगळो इतलो नाजूक आसा की बारीक बारीक गोश्टीक न्ही रिएक्ट करता सो तेका लागून तुमी जें कितें करता पळय तें विचार करून करा म्हाजें नॉर्मल जे आयर्न कॅल्शियम ज्यो टॅबलेट्स चालू आसता ज्यो नॉर्मल सगळ्यांकूच हेच ट्रायमिस्टराक सेकंड ट्रायमिस्टरान चालू आसता पळय त्यो चालू आसा तेच्या भायर मेडिसीन कितें अशें थंडी जाली कितें जालें जाल्यार एक डॉक्टर सजेस्ट जें करता पळय तें मेडिसीन हांव घेता आतां तें नांव हांव हांगासर मेडिसिनाचें मेन्शन करना कित्याक की फाल्यां तुमी तुमकां कोणाकय थंडी जाली आनी तुमी तें घेतलें तुमकां रिएक्शन जालें जाल्यार तेका लागून हांव तें नांव बीन जें कितें आसा पळय तें म्हळ्यार मेन्शन करना सांगना सो तुमकां जर कितेंय प्रॉब्लम जालें न्हू तुमी पयलीं एकदां गायनेकाक विचारात तुमच्या आनी मागीर मेडिसीन जें आसा पळय तें घेवपाक चला तेच्या पयलीं कशेंच घेयनाका कित्याक कोणाक कशें कितें कसलें मेडिसीन रिएक्ट करीत सांगूंक जायना एक एकदां अशें आसता डॉक्टर सुद्दां जे आमकां मेडिसीन प्रिस्क्रायब करता पळय ते सुद्दां रिएक्ट करता मागीर तेजें सुद्दां रिएक्शन जाता ओके सो तेका लागून मातशें तुमी चिंतून करून करात आतां 5वो क्वेश्चन असो आशिल्लो की म्हाका कमेंट्स आयले ना ह्या क्वेश्चना रिलेटेड पूण म्हाज्या मिस्टराक जे आसा पळय खूब जाणांनी विचारलें की तुमी 5व्या म्हयन्यारच बेबी शावर जो आसा पळय तो केलो का म्हणून तर आमच्या त्या सायडीन म्हळ्यार गोंयांक न्ही 5व्या म्हयन्यार 5वी कांकणां घालतात म्हळ्यार कायंड ऑफ बेबी शावर म्हणपाक शकता तुमी 5th मंथ बेबी शावर जो म्हणटा पळय तो म्हणपाक शकता बट ह्या सायडीच्यान न्ही ती पद्दत ना आमच्या ह्या सायडीच्यान ही पद्दत जी आसा पळय न्हू ती ना सो तेका लागून खूब जाणांक कन्फ्युजन जालें केन्ना अशें करून तो तेका कोणी मेळ्ळें पळय न्हू तेन्ना विचारलें व्हिडिओ पळयले कोणे कोणे कॉल केलो तेका फ्रेंडान बी की अरे तुमी 5व्या म्हयन्यार बेबी शावर केलो 9व्या म्हयन्यार 7व्या म्हयन्यार करता न्ही का म्हणून तर तेणें बी मागीर सांगलें ना ती तेंच्या सायडीची एक पद्दत आसता म्हळ्यार एक रिच्युअल आसता कांकणां घालपाचो तो केल्लो आमी अशें म्हणून सो खूब जाणांक अशें कन्फ्युजन जालें व्हिडिओ पळोवप्याक की 5व्या म्हयन्यार फुलां केली का म्हणून तर ना 5व्या म्हयन्यार फुलां जी आसा पळय ती करूं ना 5व्या म्हयन्यार आमच्या गोंयान जे कोण गोंयचे आतां व्हिडिओ पळयता तांकां खबर आसतलें 5वी कांकणां घालता ग्रीन बँगल्स जी आसता पळय ती घालता ह्या सायडीच्यान न्ही जेन्ना फुलां मेळटा पळय तेन्ना घालतात त्याच दिसा सो आमच्या गोंयान 5व्या म्हयन्यार घालता सो ती कांकणां घालपाचो रिच्युअल जो आसा पळय तो आशिल्लो आनी तो आमी केल्लो तर तो बेबी शावर न्ही ती कांकणां घालपाचो रिच्युअल आमचो ओके तर नेक्स्ट क्वेश्चन असो आसा की म्हाजो आतां प्रेग्नन्सीचो डायट जो आसा पळय तो कसो आसा की हांव कितें कितें खाता कशें सगळें म्हळ्यार म्हाजो डायट जो आसा पळय न्हू तो चालू आसा का म्हणून सो हेचेर न्ही हांव एक तुमकां डिटेल व्हिडिओ करतलें म्हाजो फूल रुटीन दिसाचो दाखयतलें आनी तेन्ना न्ही हांव कसो म्हाजो फ्रॉम स्टार्टींग टू एंड म्हळ्यार डे हांव कितें कितें खाता कशें म्हाजो रुटीन आसता कसो म्हाजो डायट आसता हांव सगळें तुमच्या वांगडा न्ही शेअर करतलें आतां तुमकां हांवें अशें करून बसून सांगलें म्हणून तुमकां सारकें अशें समजपाना आनी सारकें म्हाका बीन तुमकां एक्सप्लेन करपाक जावचें ना सो हेचेर न्ही हांव एक आनी एक थोड्या दिसांनी व्हिडिओ जो आसा पळय तो शूट करता आनी तुमच्या वांगडा शेअर करता सो तुमकां बी फूल
फुल्ली एक्सप्लेन जातले, काय कन्फ्युजन डावट आसपाना. ओके, सो खंयच्या टायमार कितें आसता, खंयच्या टायमार कितें आसता अशें करून. आतां म्हाजो जो डायट आसा पळय तो हांवें प्लॅन केला, म्हळ्यार म्हाका कसो सुटेबल जाता म्हाज्या जिबेचे प्रमाणे, म्हळ्यार म्हाका कितें खावपाचें आसता खंयच्या टायमार त्या प्रमाणे हांवें असो करून म्हाजो रुटीन म्हळ्यार डायट आसता. सो अशें करून डॉक्टर कन्सल्ट जावं डायटिशियन कन्सल्ट असो डायट हांव फॉलो करना. म्हाका जें कितें घरान रांदता, जें कितें म्हाका खावपाचें मन आसता पळय त्या रिलेटेड आसा. सो तो हांव तुमच्या वांगडा एक दीस शेअर करता, मागीर तुमकां इन डिटेल सारको कळटलें. ओके, तेच्या भायर मेजरली आनी मेनली आस्क क्वेशन म्हटल्यार म्हाजे व्हिडियोज मदीं मदीं गॅप पडटा न्ही. आतां हांव एवरी अल्टरनेट डे व्हिडियो अशें म्हणून ट्राय करून घालता. स्टील मदीं आनी आतां एक दीस मदीं गॅप पडपाचे, 2 दीस 3 दीस अशें करून गॅप पडटा. सो थोड्यांक अशें कन्फ्युजन की कित्याक लागून अशें गॅप पडटा, प्रेग्नन्सीक कितें कॉम्प्लिकेशन्स बी आसा का म्हणून. तर ना, म्हळ्यार अशें करून प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन आसा म्हणून म्हाजे व्हिडियोज करूं जायना तशें कांय ना. सो प्रेग्नन्सी अजून पसून तर नॉर्मल आसा, बरें आसा. म्हाजे व्हिडियोज हेकाच लागून येना की अशें एक दीस आसता की म्हाजो हेल्थ आसा पळय न्हू, हांव अशें म्हणटा न्ही की हेल्थ सपोर्ट करना म्हणून. मे बी तुमकां ताका लागून तशें दिसता आसतलें की ना कितें तरी कॉम्प्लिकेशन्स आसा म्हणून. तर हेल्थ सपोर्ट करना हेजो आन्सर, हेजो मिनींग असो की म्हाका एक दिसा टायर्ड जाता, एक दिसा पांय दुखता, एक दिसा तकली दुखता. ते प्रेग्नन्सीन कॉमन आसता न्ही. सो ते म्हाका मागीर व्हिडियोज जे आसा पळय ते करपाक बेजार येता. आतां खूब जाणां आसतलीं इवन प्रेग्नंट सुद्दां आसता जी यूट्यूबर्स आसा खूब जाण जी व्हिडियोज डेली करता. सो तांकां त्रास जाता, हें जाता, पण ती स्टील उठून व्हिडियोज जे आसा पळय ते करता. ते म्हाजे कडेन पॉसिबल जायना. सगळ्यांनी प्रेग्नन्सी सेम आसना, जावं सगळींच जाणांनी प्रेग्नन्सी जी आसा पळय ती सेम वेन घेयनात. सो म्हाज्याय वांगडा न्ही तशेंच जाता. म्हणल्यार कशें खबर आसा, सगळींच चल आतां तकली दुखता न्ही, सो व्हिडियो मुखार बसून आमी स्मायल करून उलोवया, जावं व्हिडियो शूट करया. सगळ्या कडेन तशें जायना, म्हाजे कडेन तशें जायना. मे बी थोडी लोक करता आसतली, म्हाका तकली दुखता, म्हाका न्हिदून रावूं जाय, तर तकली दुखता न्ही, म्हाका बेजार येता उलोवपाक करपाक. सो ताका लागून हांव चड अशे व्हिडियोज बी जे आसा पळय ते त्या टायमार शूट करना. सो हांव म्हणटा न्ही हेल्थ सपोर्ट करना, हेल्थ बिगडलें अशें म्हणून. सो मे बी तुमी ते त्या हितून घेतले आसतले की कितें तरी रॉंग आसा अशें म्हणून. तर तशें ना, हेल्थ बिगडलें इन जस्ट केन्ना केन्ना तकली दुखता, केन्ना केन्ना मूड बी आसना, केन्ना केन्ना न्हिदून रावपाचें मन आसता. सो ताका लागून व्हिडियोज जे आसा पळय ते अशें करून मदीं मदीं 1-2 दीस, एक दिसाच्या जाग्यार 2 ते 3 दीस गॅप पडटा. नेक्स्ट क्वेश्चन जो आसा पळय तो ट्रॅव्हलिंग रिलेटेड. म्हणल्यार कसो खबर आसा, म्हाज्या एका सबस्क्रायबरान म्हाका विचारलेलें की आमी आतां प्रेग्नन्सीन ट्रॅव्हल करूं शकता का म्हणून. मे बी ते प्रेग्नंट आसतले किंवा तेजे कोणी फॅमिली फ्रेंड्स प्रेग्नंट आसतले. सो तेणें म्हाका विचारलेलें की प्रेग्नन्सीन ट्रॅव्हल करूं शकतात का म्हणून. हांवें जेन्ना म्हाजी प्रेग्नन्सी जर्नी शेअर केल्ली पळय तेन्ना म्हटलेलें न्ही की हांवें एक शॉर्ट ट्रीप केल्ली 2 दिसाची. सो तेजेर तो ताका क्वेश्चन आयलो की करपाक शकता का म्हणून. सो पळय, सगळ्यांचीच प्रेग्नन्सी जी आसता पळय ती सेम आसना. जशें की हांवें पयलीं बी सांगलें पळय न्हू त्या प्रमाणे सगळ्यांची बॉडी डिफरंट आसता, सगळ्यांची प्रेग्नन्सी डिफरंट आसता, सगळ्याचे गायनेकाचे थिंकींग जे आसता पळय ते डिफरंट आसता. सगळ्यांचेच गायनेक जे आसा पळय न्हू ते ट्रॅव्हलिंग जे आसा पळय ते सजेस्ट करना. आतां अशें म्हणटात की 4th मंथ टू 6th मंथ म्हळ्यार 4, 5, 6 हे 3 म्हयने जे आसता पळय न्हू ते इजी आसता आनी तितून आमी ट्रॅव्हलिंग करपाक शकता अशें म्हणून. जो आमचो 2nd ट्रायमिस्टर आसता पळय तो. बट तुमी न्ही एकदां तुमच्या गायनेकाक विचारात, तुमकां जर ट्रॅव्हलिंग करपाचें आसा न्ही तुमी विचारा की हय ट्रॅव्हलिंग करपाक शकता, आमच्यान ट्रॅव्हलिंग करूं जाता. जर तर तुमची प्रेग्नन्सी नॉर्मल आसा, कांय कॉम्प्लिकेशन्स ना, कांय अशे त्रास ना जाल्यार ट्रॅव्हलिंग करपाक ओके. बट स्टील तुमी एकदां न्ही गायनेकाचे सजेस्ट घेया. तुमी कशें ट्रॅव्हल करता, बाय रोड, बाय एअर, बाय ट्रेन, कशें तुमी ट्रॅव्हल करता तेचेर बी डिपेंड आसता की गायनेक तुमकां हय म्हणटा काय ना. तुमचे डिस्टन्स बी मॅटर करता की तुमी कितले डिस्टन्स, कितले दिसा खातीर ट्रॅव्हल करता, तुमचो खंयचो म्हयनो चालू आसा, हे सगळें जे आसा पळय ते मॅटर करता ट्रॅव्हलिंग करता आसतना. सो आमी जेन्ना ट्रॅव्हलिंग केल्लें पळय तेन्ना आय थिंक म्हजो 4th एंड जावपाक येयल्लो आनी आमचे 2च दिसांचे शॉर्ट अशें हांगा लागींच आशिल्लें. ते जेन्ना व्हिडियोज येतले पळय तेन्ना तुमकां कळटलें ते व्हिडियो म्हजे एडिटींग करपाचे उरले ताका लागून घालूना हांवें. सो ते जेन्ना व्हिडियो येतले पळय तेन्ना तुमकां कळटलें म्हाजे हांगासर लागीं तशें चड डिस्टन्स नाशिल्लें. आनी सो म्हाका 4th म्हयन्यार बी इतले एंड असो आशिल्लो आनी त्रास जायनाशिल्ले. सो म्हाका गायनेकान खुबशे कितें गायडलायन्स दिल्ल्यो, तेजे खुबश्यो कितें हें आशिल्ले रुल्स आशिल्ले, हे टायमार हे करपाक जाय. मेडिसिन्स आशिल्ले, एक मेडिसीन कीट दितात म्हणल्यार
अमको त्रास जाला जाल्यार अमकी मेडिसीन अशें करून ते सगळें बरोवन दिता. सो ते सगळें रेडी करून घेवन हांवें जे आसा पळय न्हू 2 दिसाचें ट्रॅवलिंग केल्लें. बट आमचें ट्रॅवलिंग खूब नाशिल्लें, थोडेशें ट्रॅवलिंग आशिल्लें, रेस्ट चड आशिल्लो ह्या टायमार त्या 2 दिसां भितर. सो तुका जर ट्रॅवलिंग करपाचें आसा न्ही जाल्यार तूं तुज्या गायनेका कडल्यान एकदां सजेशन घे, विचार, तुजो हेल्थ पयलीं तूं मॉनिटरायज कर. म्हटल्यार कसो आपूण ट्रॅवलिंग करपाक शकता, इतले टायम आपूण कंटिन्यू बसून रावूं शकता, कमर दुखता जावं ह्या टायम टू ह्या टायमा भितर आपल्याक जर एक वॉशरूम मेळना जाल्यार आपूण अशें कंट्रोल करून रावूं शकता. हें सगळें तूं पयलीं मॉनिटरायज कर. तुका जर दिसता आपूण रेडी आसा जाल्यार तूं गायनेकाक विचार आनी ट्रॅवलिंग जें आसा पळय तें तुजें प्लॅन कर. आतां अशें करून म्हाका विचारून ताका विचारून कांयच हें ना, कित्याक तुजी प्रेग्नन्सी तुका खबर आसा की तूं ती फील करपाक शकता, कितें तुका त्रास जाता कितें तें. तुका ओके दिसता जाल्यार गायनेकाक विचार आनी ट्रॅवल कर, कांय प्रॉब्लम ना. इफ सपोज तूं 4th to 6th मंथा भितर आसा जाल्यार अशें म्हणटा न्ही स्टार्टींग 3 months ट्रॅवलिंग ना आनी आफ्टर 7th month बी ट्रॅवलिंग करना अशें म्हणून डॉक्टर्स म्हणटात. स्टील तर ह्या आशिल्ले म्हाजे कांय मेजर क्वेश्चन्स जे म्हाका आन्सर करपाक आशिल्ले तुमकां. सो होप करता की तुमकां तुमचे सगळे क्वेश्चनाचे आन्सर जे आसा पळय ते मेळ्ळे आसतले. जशें हांवें म्हाजे जेन्ना प्रेग्नन्सी रिवील केलें तेन्ना प्रॉमीस केलें तुमकां की तुमचे जितले कितें क्वेश्चन्स आसतले प्रेग्नन्सी रिलेटेड ते सगळे हांव आन्सर करतलें म्हणून. सो तशेंच हांव ट्राय करता की तुमचे सगळे क्वेश्चन्स जे आसा पळय ते आन्सर करपाचे. ओके, हेच्या भायर बी तुमकां कितें क्वेश्चन्स आसा जाल्यार तुमी कमेंट करा. हांव श्योरली तुमचे क्वेश्चन्स जे आसा पळय ते आन्सर करते. Q&A करना जाल्यार म्हजे रुटीन व्लॉग्स जे येता पळय तेजे थ्रू तरी आन्सर्स करपाचे ट्राय करतलें. ओके, सो आयचो हो बारीकसो व्हिडिओ कसो आशिल्लो, तुमकां आवडलो काय ना आवडलो कमेंट करून सांगात. ओके, चलात तर मेळया अशेंच नवे नवे व्हिडिओ घेवन फाल्यां. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.